सध्या आम्ही आता सालिगांव हांगासर सालिगांव हांगासर अशें जाल्लें आसा की लोकांक कमीत कमी 7 दीस जाले उदकाचो एक थेंब ना। हेजें नेमकें कारण म्हणजे ती ओल्ड उदकाची जी पायपलायन आसा पळय ती अचानक फुटली कित्याक त्याच कारणाक लागून सालिगांव ह्या वाठारांत उदक ना। जेन्ना लोकलांक कळ्ळें तेन्ना लोकल जे आसात रोखडेच थंय घटनास्थळी थंय पावले। तेंच्यांनी AEG कॉन्ट्रॅक्टराक आपयलो। सद्या AEG आनी कॉन्ट्रॅक्टर जे आसा पळय ते रोखडेच घटनास्थळी पावले। तेंच्यांनी रस्त्याची फोडाफोड केल्ली आसा आनी फोडाफोड करून अखेरेक जे मेन उदकाची जी पायपलायन फुटल्या पळय ती तांकां मेवलेली आसा। आता जी ओल्ड उदकाची पायपलायन आसा पळय तेच्या कुशीक तेंच्यांनी एक निवी उदकाची पायपलायन मारलेली आसा पूण ताका तेंच्यांनी कनेक्शन दिवंक नासलें। आता सद्या ओल्ड पायपलायनी त्या नव्या पायपलायनींतल्यान तेंच्यांनी सद्या कनेक्शन दिल्लें आसा आनी कनेक्शन दिल्ल्या कारणान तेंच्यांनी सद्या चालू केल्लें आसा उदक। पूण सांगपाचो मेन हें म्हणजे न्यू उदकाची पायपलायनीक तेंच्यांनी जें कनेक्शन फुडें दिल्लें आसा पळय थंयसर तेंचे जो एंड कॅप आसा पळय तें लावंक नासल्या कारणान थंयसून उदक वेस्ट जावपाक सद्या सुरवात जाल्ली आसा। सद्या लोकांक इतलो त्रास जाता कित्याक एक थेंब त्या वाठारांत सद्या उदक ना आनी सद्या आनी एक लोकांची मागणी आसा की जी ओल्ड उदकाची पायपलायन जी आसा पळय ती तेंच्यांनी डिस्कनेक्ट करची आनी तुमी जी न्यू उदकाची पायपलायन मारल्या पळय ताकाच कनेक्शन दिवचें आनी लोकांक सुरळीत उदक दिवचें अशें त्या लोकांची मागणी आसा। ह्या उदका बद्दल ह्या पायपलायनी बद्दल जे कितें आमकां अपडेट मेळत रावतली पळय तितली अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावपाचो प्रयत्न करतले। पळयत राहा तुमी इनगो खातीर हांव सायप्रसाद कुबडे सालिगांवच्या। हे पळय कितें आसा फुडें पायप फुटत आयिल्लें आसा। पायप जे आसा ते फुडें फुटत आयिल्लें आसा। सो एके कडेन रिपेर केलें पायप सोडलें की उदक सोडलें की दुसऱ्या कडेन फुटता। सो ती फुटत रावता तो इश्यू जाल्लो आसा। आतां पळय हो हांगासर कॉन्ट्रॅक्टर बाबलो फोंड्यासान येवन तो आपलें काम करता हांगासर आमी पळयता 4-5 दीस तो काम करता पूण तो कितें हें काम करून वतलो आनी जेन्ना उदक सुट्टलो फुडें दुसरे कडेन फुटता। मूळ कारण आसा की 40-50 वर्सां जालीं की ही पायपां आसा पळय ती चेंज करूंक जाय आनी तुमी पळयलें जाल्यार पायप चेंजूय केल्ले आसा ते खंय तरी ते तांकां मेळना तेचो डायग्राम ना। सो आमदारान हेचेर परत एकदां सारको लक्ष घालून जे ऑथॉरिटी आसा तांच्या फाटल्यान लागून हें करून घेवचें। तशेंच सरपंच पंचूय सक्षम आसा तांणी मातसो लक्ष घालचो कारण आमच्या हातान ना म्हणून। आमच्या भावांक जर थंय उदक ना जाल्यार आमकांच थंय खंय तरी अरेंजमेंट करूंक जाय तांकां न्हू। सरकार कित्याक आसता त्या कामा खातीर आसता प्रत्येक डिपार्टमेंट आसता। हो प्रश्न आसा पळय तो तुवें प्रश्न तुजो जे इंजिनियर्स आसा तुवें ताका करचो। पण इंजिनियरींग सारकें ना खंय लागीं दिसता म्हाका खंय तरी दिसता। जर परत परत पावपाक फुटता 1.5 वर्स जालें सगळ्या इंजिनियरांक हेची खबर आसा नाजाल्यार तुवें म्हाका केन्नाय व्हरून तेंच्या फुड्यान उबो करचो कित्याक हांव फाटल्या 1.5 वर्स जेन्नाच्यान ही पंचायत घडल्या हांव सरपंचा वेळार हांवूच काम करता मॅक्झिमम काम करता। तुवें पळयलो आसतलो तुवें कितले फावट आमकां कवर केल्लें आसा। सो हांव कितें म्हणटा इंजिनियरांनी येवन हांगा दखल घेवंक जाय स्वता रावन पळोवंक जाय। हे जे कांय कामदार आसा तेंच्या कडेन सारकें सामानूय ना। एंड पायप आतां पळय कॅप आहा हे पायप पळय घातलें आहा तें PVC तेका गुणो लायला तोंडाक हे केन्ना घातलां म्हाका खबर ना। हे पायप पोन्ने पळय पायप घातलेले आहा ते 1982 जोगामाच्या टायमार तेका ते काल उदीक फुटलेलें न्हू फाटी 30 मीटर फाटी तेन्ना तेंच्यांनी कितें केलो हेका एल्बो घातलो आनी पोन्न्यांक काड्याक केलो 82 आनी उदक सोडलें काल संक सुमार तेन्ना 15-20 दीस कितें उदक येयलें आनी मागीर उदीकच ना। आयज तांकां कळलें हांगासर उदीक वयर सरता म्हणटात हांगा प्रॉब्लम आहा म्हणून हेंच्यांनी शेवाल हाडून भाड्याचें खणलें हें आतां कितें जालां भाड्याचें हाडून खणल्या उपरांत कळलें की ताका एंड कॅप लावंक ना तें उदक सोडल्या उपरांत सगळें हांगा भायर सरलें। आतां तेंच्यांनी एंड कॅप लायला एंड कॅप लावन ते आतां एक रेडीन ते आतां उदक सोडटात। आतां हे वाड्याच्या उदकाचे प्रॉब्लम वाड्याक आहा आख्या मुड्डावडी वाड्याक आनी आरारी वाड्याक। कितके दीस जाले उदक ना हो 5वो दीस उदक नासलें उदक ना मरे 5वो दीस 5th डे मरे। आतां हे जे 15 मिनटां कितें हे जे आतां पायप घातलेले आहा आनी ताका तो एल्बो तेंच्यांनी जो म्हणजे हँडकॅप लावंक नासले पळय कॅप मारूंक नासलें आनी ते तसोच सोडलेलो कितलो घातलेलो आहा तो अजून खबर ना। हो पास हांगा पासून आहा म्हण वता उणे 4 हो 5वो दीस 5वो दीस हा 5 दीस जाले आमकां कांय मॅसेजी सांगूंक ना बाबा हांगासर उदीक ना वो कितें आहा कितें तरी सांगूंक नासलें आमकां। आमची सारकी उदकाची एकदम इतली धांदल जाल्या की वर्सा कडेन वचोंक न्हू पियोवपाक पासून पाड्डेर इतलो हें जाला उदकाक। मागीर कशे दीस काडले 5 दीस काय आतां बांयचें ते कशेंच कोणाचे बांयचे दोगां तिगांचे हाडून शेजारचे बांयचे हाडून आमी ते आतां यूज केलां पियोवपाक गरजेक। आनी संडासाक आमी आतां हातून वयता ते व्हाळान वयता टॉयलेटान तेचे आतां बांयो नात बांयो सगळ्यो काबार घाले। आनी हेका हांवें सांगलेलें काल पळय तें फीट केलां पळय तेका सांगलेलें ताणें पायप कितलेंच कातरूंक जाय ताणें कातरलो येदें आनी जॉयंट पळय घातला तो जाला धाकटो
तूं हेवटेन फिट केलो जाल्यार तेवटेन कमी पडटा, तेवटेन फिट केलो जाल्यार हेवटेन कमी पडटा. पायप तातूंतल्यान रॉंग. दुसरें ताका सांगलेलें वयर एक जॉयंट आहा सकयल एक जॉयंट आहा. पयलो सकयलो जॉयंट फिट करा म्हणून तेणें सकयलो सोडला आनी वयलो पयलो फिट केला. सकयल्याक कितें जालें पानोय घालूंक मेळनाहलो मागीर. कळ्ळें तुका? थंयचो पयलो सकयलो फिट केला, वयलो जाय तसो टायट करूंक मेळटालो. दुसरे ताचे 4 नट आहा तेका. सकयल्यान नट पयले ताणें हातीन धरून लागीं हाडूंक मेळटले आनी मागीर वयल्याक जाय तशें टायट करूंक मेळटालो. तेंय करूंक ना. तो इंजिनियर आहा तो सांगता तें ही सारकें जाण कशें करूंक जाय तें. आनी हाडल्यात पण ते तेचे मामा सारके जाणटे, तेच्या लागीं कांय काम जावपाचें ना. आनी टूल्स हाडल्या पळय ते सादे पाने, तेका हाडूंक जाय ते क्रॅक पाने फार फार जाता पळय ते कसले पाने घेवन उजार करता. त्यांच्याकडे सारखे हे काम करपाचे इक्विपमेंट ना यंत्रणा ना. आणि मागीर आनी कसलो कॉन्ट्रॅक्ट दितात तांकां ते हांव नको. पूण आतां सध्या तुमकां सर पॉसिबल ना, कित्याक ही लायन रस्तो वायडनींग जालेल्या कारणान खंय पासून आहा ती तुमकां फायंड आउट करपाक डिफिकल्ट आहा. ते मागीर थंय इल्लें हें करुया करतले आमी. कित्याक त्या पावसान बसून जर काम केलें जाल्यार तुमकां ट्रॅफिकीक प्रॉब्लम जाता, खणपाकूय प्रॉब्लम जाता. हे प्रॉब्लम सो हे केन्ना मेरेन काम कंप्लीट जातलें सर आतां? आतां आमी चालू करता सद्या फंडेकर करता. 2 दिसांनी मेळटा 2-3 दिसांनी. मेन थंयच आमचे जालें म्हणटकीर फूल हें जालें मागीर हो जॉयन करप. सो आनी सो हे 2 दिसां भितर कंप्लीट जातले. म्हणजे ते नवे पळय घातला पळय कपेलांनी कनेक्शन मेळ्ळें कनेक्ट जालें उपरांत हें डिस्कनेक्ट पडली. आनी सर दुसरें म्हाका सांग की ही पळय 82 जी पळय हांगा सर तुमी मार्केट हांगा हे मार्केटाक घातलेलें पळय तुमी आतां पळय कनेक्ट केला पणजी लायन ती खंय पासूनच आहा, कपेला लागीं पासूनच आहा, चिखलानूच आहा. परत आतां हे पळय घातला ते कपेला लागीं थान काले जंक्शना लागीं पासून आतां पळय आयज पडला ते पासूनच. हे कलर जंक्शन हे दुसरे ही ह्या सायडीन ही ओल्ड लायन आधी फुडें आसा. लायनासाठी आमी न्यू लायनीचेर तेजे ट्रान्सफर केला. हे ओल्ड लायन बी बरोबर फुट्टा इतलो तो पळय ताका लागून आमी ऑलरेडी हे लायन आसा ती तेजे वयली प्रेशर शिफ्ट करता. ओके ही आतां न्यू जी पायपलायन घातल्या पळय उदकाची पायपलायन पयलीं घातलेली बस ती केन्ना घातलेली? ती आमकां पळय म्हाका मध्ये पयलींची ते मागता सांगली तेन्ना. ओके सो एटलीस्ट 3-4 वर्सां. आमचे आतां हे आमकां आतां एरिया येयली आमी ओके आतां मेन काल इशू कितें आसलो की उदक जे ओल्ड पायपलायन जी नॅ हेका कनेक्ट केल्या न्हू कितें ती मागीर फुटलेच फुडें हँड कॅप. ओके आतां जेन्ना हांगासर जेन्ना ओल्ड पायपलायन न्यू हेका जेन्ना कनेक्ट केल्या ती आतां फुडली पायपलायन खबर ना तुमकां की खंय मेरेन आहा ती? ना ही तुमकां अजून न्ही घातल्या ती तुमकां खबर ना खंय मेरेन घातल्या? कनेक्ट करीत येता म्हणजे तुमकां खबर ना खंय मेरेन तुमीच घातल्या ती? पण फुडच्या पयलीं हातीन हो प्लॅन नासता तुमच्या की खंयची लायन खंय फुटल्या? ओल्ड लायन फुटले. ओल्ड लायन ओल्ड लायनी वयले जे कनेक्शन आहा तांकां उदक मेळचें ना. ना ओल्ड लायन उदक दिवपाक लागून ते कनेक्ट केलें. पयली ओल्ड लायन फुटली. फुटलेली ओल्ड लायन. ओके ओके न्यू लायन फुटना ओल्ड लायन फुटलेली आसा. मागीर ते न्यू न्यू लायनीचेर ट्रान्सफर न्यू लायनीचेर ट्रान्सफर केले.